राधा वल्लभ श्री हरिवंश श्री वृंदावन श्री वनचन विष्णू संप्रदाय श्री कृष्ण आणि श्री राधाची भक्ती करतात. आता कृष्ण आणि श्री राधा म्हणल्यार खूप जाणां गैरसमज आसा की दे आर गर्लफ्रेंड आणि बॉयफ्रेंड लव बर्ड्स. पण खरें पळोवपाक गेल्यार राधाच म्हणजे कृष्ण आणि कृष्ण म्हणजेच राधा. हे स्पश्टीकरण करपा खातीर हांव ल्हानशी स्टोरी सांगता तुमकां. एकदा कैलासाचेर शिव पार्वती पार्वतीन म्हणलें शिवाक, नाथ, हांव जर पुरुष आशिल्लो आनी तुमी जर स्त्री आशिल्ले जाल्यार कितें जाता आशिल्लें? शिवान हांसत म्हणलें, द्वापर युगान तशें जाल्यार हांव राधा जाता आनी तूं कृष्ण जा आनी आमी अवतरण घेवया. आनी आमचो ह्यो अवतरणाचो उद्देश आसतलो की दिव्य प्रेम लोकांक कशें शिकोवपाचें तें. दॅट इज अनकंडिशनल लव. आनी अशा तरेन द्वापर युगाक दोगांनी जल्म घेतले. आता शिव पार्वती म्हणल्यार शिव शक्तीच न्ही, अर्धनारेश्वर, एक आत्मा आणि दोन शरीर. म्हणूनच श्री कृष्ण आणि श्री राधेक एक आत्मा आणि दोन शरीर म्हणल्यार दोघी जण एकमेकाचे प्रतिबिंब, एकच ते. आणि फुडें तुमकां श्री राधाचे चरित्रा बद्दल सांगता. श्री राधा चे चरित्र म्हणल्यार तेज्या नांवानूच एक दिव्यता आसा. समुद्र मंथनाच्या टायमार श्री कृष्णान मोहिनी रूप घेवन अवतरण केले. 33 कोटी जे देवता आशिल्ले तांकां पळोवन, मोहिनीक पळोवन मनान आयले की इतके रूपवान जी स्त्री आसा, ही मोहिनी आसा, जर म्हाजी बायल जाल्ली जाल्यार काय बरें आसता आशिल्लें. पूण एकट्याच देवान, जो सूर्य देव आशिल्लो, तेज्या मनान आयलें की ही जर मोहिनी म्हाजी जर चली आशिल्लें जाल्यार काय बरें जाता आशिल्लें. तेन्ना मोहिनी फक्त सूर्यदेवाच्या दोळ्यान नजर घातली आनी म्हणलें, तुका जर हांव चली म्हणून जाय जाल्यार तुका तप करचें पडटलें आनी हांव जर प्रसन्न जालें जाल्यार हांव तुज्या कुळान अवतरण घेवन येतलें. सूर्यदेवान प्रत्येक युगान तप करपाक लागलो. द्वापर युगान वृषभानू राजा म्हणून तो जल्माक आयलो आनी मोहिनी रूपान श्री कृष्ण आशिल्लो तेका प्रसन्न करपा खातीर तप करपाक बसलो. एके दिवशी तो यमुना नदी कडेन न्हावपाक म्हणून गेल्लो. सारकी 4:40 तेका एक चमकता सूर्य कमळ दिसलें. सुर्या भशेन चमकता आशिल्लें आनी लागीं वचून पळयल्यार त्या कमळाच्या भितर एक चिमुक्कलें बाळ आशिल्लें. तें धाकटें बाय म्हणजेच आमची श्री राधा राणी. सामकें गोड, कोणाक मोहीत करपा सारकें, तांबडे गोरे आनी हासरे तोंडाचे. तो खुश जावन त्या भुरग्याक घेवन आपल्या बायले कडेन, कीर्ती राणी, तेज्या कडेन आयलें आनी म्हणलें, हे पळय आमची चली बाय राधा. कीर्ती राणी खूब खुश जाली. राधा राणी सगळ्याक
खूप सूख दिले. पण हे धाकटुले बाळ 11 म्हयने पर्यंत दोळेच ओपन करूना. ते कोणाची तरी वाट पळयता आशिल्ले. जेन्ना नंद गांवांत श्रीकृष्णाचो जल्म जालो तेन्ना नंद बाबा जो ऋषभानुचो फ्रेंड आशिल्लो तो तांकां मेळपाक कृष्णाक घेवन आयलो. जेन्ना कृष्ण राधा राणीच्या पाळण्या कडेन आयलो तेन्ना राधा राणी दोळे ओपन केले आनी हांसपाक लागले. राधे राधे. हे दृश्य पळोवन सगळे देवता प्रसन्न जाले. तेंचेर फुलाची वर्षा केली. दोघी जण एक दिव्य स्वरूप आशिल्ले. त्यांचो प्रेम जो अनकंडिशनल आशिल्लो. राधा तरी सदांच जीवनभर कृष्णा पासून दूरच रावली, पण त्यांचो प्रेम दिसान दीस वाडतच आशिल्लो. जेन्ना आमी राधा म्हणटा तेन्ना कृष्ण धांवत येता, आनी जेन्ना आमी श्रीकृष्ण म्हणटा तेन्ना राधा धांवत येता. राधाच म्हणजे कृष्ण आनी कृष्ण म्हणजेच राधा. दोगी जण एकमेकाचे प्रतिबिंब आसा. पुढच्या एपिसोडान तुमकां राधा राणीचे चमत्कार आनी ह्या कलियुगान कशे तरेन राधा राणी धांवत आयली मदत करपाक ते तुमकां ल्हान ल्हान स्टोऱ्यो सांगतलें हांव. म्हणून फुडें आयकुपा खातीर सबस्क्रायब करा आनी शेअर करा. राधे राधे.